बलराम युवा संघ लोकोत्सव 2026 काणकोण गाव गोयचे एक अशे रत्न जेका निसर्गान भरभरून आशीर्वाद दिला। नितळ नद्याची झळझळ, दर्याच्या लाटाचो मधुर आवाज आणि रानातल्यान वाट काढत जीवनाक दिशा देवपी माती। या मातीत जन्मलो एक लहानसो काजवो, डोळ्यान स्वप्ना घेऊन काळखान धडपडटालो। पायान चपला नासतना शाळेची वाट चालतालो। स्वप्न उरात जपताना जीव झिजयतालो आपल्या समाज बांधवांक वयर काडपाक। दर्यांच्या लाटाचो आवाज ताचो संगीत जालो आणि रानातली वाट त्याच्या जिविताची कर्मभूमी। श्री मल्लिकार्जुनाच्या सासायेन स्वप्नांक विश्वास दिलो, कष्टाक साथ दिली आणि काणकोणच्या मातीत अजून रुजून आज अढळ स्थान प्राप्त करून खरेच ते जैतिवंत झाले। श्री रमेश बाब तवडकर, माजी सभापती, आताचे कला संस्कृती खात्याचे मंत्री आणि तांच्या बरोबर तितलेच मायेन तितलेच कष्टान तांकां सोबत केली तांचे घरकान्नी बाय सविता तवडकर। तांचो हो फक्त प्रवास न्हय, ही गोष्ट आसा काणकोणाची, ही गोष्ट आसा गोंयच्या ओळखीची, आत्मविश्वासान उलोवपी गांवगिऱ्या गांव वाठारांतल्या बायलांची। लोकोत्सव फक्त एक कार्यावळ न्हय, तो आसा काणकोणच्या कलेचो श्वास। तो आसा रुचकर पूर्वापार जपिल्ल्या जेवणाचो आस्वाद। तो आसा दायजाचो राखण करपी, तो आसा तांबड्या मातयेच्या नितळ वासाचो। काणकोणकाराच्या संस्कृतायेची वळख असो हो लोकोत्सव। भूतकाळाची आठवण, वर्तमानाचो अभिमान आणि भविष्यातल्या सपनाची दिशा असो हो लोकोत्सव। नमस्कार, हांव गोंय दूरदर्शनच्या वतीन तुमचे सगळ्यांचे काणकोणा आदर्श युवा संघ लोकोत्सव 25 हातून स्वागत करता। आयज आमी काणकोणा आयल्यात आणि ह्या लोकोत्सवाचे प्रणेते श्री रमेश जी तवडकर, जे आता कला संस्कृती मंत्री आसात, त्याच बरोबर माजी सभापती आशिल्ले। आमकां पळोवन दिसता की निश्ठा आसली जाल्यार इतिहास घडटा आणि दृष्टी आसली जाल्यार दिशा मेळटा आणि ताजेच हे उदाहरण लोकोत्सव 25 वर्सां सातत्यान चालू दवरलेलो आसा। आमी आयज मेळटली श्री बाब रमेश तवडकर आणि लोकोत्सव आदर्श युवा संघ ह्या सगळ्या लोकांक। नमस्कार सविताताई। आज 25व्या लोकोत्सवाची तुमकां हुनहुनीत परबी आणि 25 वर्साचो लोकोत्सव, इतले येणारे लोक, घरान येणारे, सो तुमचे व्यक्तिमत्व म्हणजे एक टीचर, मुख्याध्यापक, बाकीचे सामाजिक कार्य करतात तुम्ही, श्रमधामान तुम्ही सराबरोबर सहकार्य आशिल्ली, हे सगळें पळयतना तुमकां आयज कितें दिसता जे आमी एक प्रत्येक गृहिणीन आदर्श म्हणून घेवचे, असो एक संदेश तुमचे कडल्यान कितें आसतलो? लोकोत्सव 25वा आयज मनयतना तुमी हजर आसा त्या बद्दल तुमच्या खूब आभारी आसा। 2000 सालाक लोकोत्सव सुरू जालो
म्हणजे ज्या वर्सा म्हजें लग्न जालें ताजें जस्ट लग्न लोकोत्सव जालो आनी मागीर म्हजें लग्न जालें. अरेंज मॅरेज आमचें. आनी जेन्ना सामाजीक कार्यान तांचो खूब वांटो आसा, नेहरू युवा केंद्राचें तांकां अवॉर्ड मेळ्ळें आनी अशें खूब जाणांनी सांगलें. इतलेच हाजेर आमचें फक्त सामाजीक कार्य हो मुख्य बिंदू आमच्या लग्नाचो खरो. आनी त्या नुसार हांव काणकोण ह्या तालुक्यान पावलें. मूळ हांव सांगे तालुक्यांतलें. काणकोण म्हजें तशें कोणाचें सोयरेदारी नाशिल्लें. हांवें काणकोण तालुको पळोवंकूच नाशिल्लो. पूण म्हजे मिस्टर रमेश तवडकरांच्या हाका हांव हांगा पावलें तशें पळोवपा खातीर. उद्देश तो आसलो की हांगा येवन सामाजीक कार्य करचें. हांव मूळ राष्ट्र सेविका समितीची कार्यकर्ती, सेविका म्हणटा आमी. आनी त्या नुसार म्हाका समाजाच्या कामान वांटो घेवपाची एक खूब उर्बा, म्हणजे म्हजे मदीं एक उर्बा तयार जाली, मोटिवेशन जालें. आनी हांव गोंयभरच न्ही, देशभर सुद्दां कितें आसत जाल्यार तांचे वांगडा सहभागी जातालें, विविध कार्यांत सहभागी जातालें. मुख्य म्हळ्यार महिलांक तयार करपा खातीर राष्ट्र सेविका समितीची जी भुमिका आसा, महिलांक एकठांय करप, तांकां तांचे संस्कार, मागीर तांकां सेल्फ प्रोटेक्शन, स्वताचे वळख आनी सेल्फ डेवलपमेंट अशे अनेक गजाली आनी विविध तांचे मदीं आशिल्ली गूण ह्या समितीच्या कामाक लागून वेगवेगळ्या मळाचेर हे सगळे सेविका जातकीर आपले मदले गूण दाखयतात. सो तशें तातूंतलीच हांव एक सेविका. आनी म्हाका कळ्ळें की अशें सामाजीक कार्य करपी असो एक मनीस ह्या भागांत आसा. कोण तरी एक पत्र बरोवन म्हाका धाडलें. घरच्यांनी सगळ्यांक पळयलें. हांवें ओके म्हळें, सगळें जालें आनी खूब वेवस्थीत आमचें सुरू जालें. हांव आयले त्याच वर्सा तुमकां म्हळें हांवें की लोकोत्सव जालें ते गॅदरींग फॉर्मान पयलीं केलें आनी मागीर आमची हें सुरू जाली 2000. पूण पयलो लोकोत्सव तेन्ना जालो. ते आयज 2025 लोकोत्सव हांगा घडोवन येता. पयली सुरवात आमी एक ल्हानशा गांवांत केली. ल्हानशा गांवांतले आमी तेंचे आंगणां म्हणल्यार आमची माची आशिल्ली. गांवांत आशिल्ले लोकांची ज्यो उमऱ्यो म्हणटा तशें आमी, ताजेर आमी बसून कोणा कोणा फाती घालपाची, मल्ल विणपाची, अशे अनेक कृती न्ही सुरवातेक लोकोत्सव नॅचरल आशिल्ले गांवां आसा तशे पद्दतीन लोकोत्सव आर्टिफिशियल कांयच केलें कांयच नासलें. फक्त एक मेन स्टेज आशिल्ली जेचेर आमी बॅनर आनी हें सगळें आशिल्लें. आनी मागीर आमी कळ्ळें की व्याप खूब वाडलो, लोकांक जागो पावना. तेन्ना आमी ग्रावंड घेतले. कर्वे ग्रावंडार आमी सायडीच्यान बरें आमी उबी करतालीं, स्टॉल उबी करतालीं. खेळ आसत जाल्यार एक सायडीच्यान अशें सगळें गांवगिरे वाठारांतले खेळ. 2002 आणि 2025 हो प्रवास तुमचो खूप व्हडलो आसा. तो 5 मिनटांनी सांगूंक जावचो ना. पण 25तलो जेन्ना 2002 तुमी पयलो पळयलो तेन्ना येदो व्हडलो हो जातलो अशें चित्र दोळ्या मुखार आशिल्लें काय सराचें विजन? सराचें विजन. ताणें ताजेर सतत चिंतन केलें आनी कशें वेगळेपण. मुख्य उद्देशूच आसा की गोंयची जी खरी संस्कृती आसा, लोकांची हांगची जीण आसा, जेचे बद्दल देशभरात देशा भायर सुद्दां एक वेगळो अशें दिसलें की गोंय म्हळ्यार एक पोर्तुगीजाचे पाश्चात अशेच पद्दतीन आसा अजून मेरेन. मुक्त जालें खूब तेंप जालो. आनी आमकां आमचें गोंय जें आसा तें पळोवपाक मेळचें, लोकांनी पळोवचें अशें जेन्ना मनान विचार जालो. गोंय म्हणटा गोंयकारपण ही प्रॅक्टिकली घोशणा न्हय, प्रॅक्टिकल गोंयकारपण कितें हें दाखोवपा खातीर हो लोकोत्सव. गोंयांत म्हळ्यार तुमकां फक्त ते बिचावयले लोक, बीच, कसिनो हें न्ही. गोंयांत बरी संस्कृती आसा, देवळां आसा, हांगचें फूड, हांगचें कल्चर, हांगची ट्रेडिशन हें लोकां मदीं पावप. आमचे खेळ हांगचे फक्त क्रिकेट न्ही, गोंयांत लगोरी आसा, ट्रेडिशनल कबड्डी आसा, खो आसा. आणि तुम्ही एडव्हेंचरूय तशेंच केला आमी. माडये वयल्यान वचप किंवा तो बांद आमी कुळागरान असं माडये वयल्यान वतातच न्ही. ते आतां आमी हांगा प्रॅक्टिकली न्हंयचे देगेचेर खूब सुंदर पद्दतीन सगळी कल्पना आमच्या आयचे गोंय राज्याचे मंत्री आसा आमचे डॉक्टर रमेश तवडकर हांचे संकल्पनेंतली. आदर्श युवा संघ तांणी पयलीं फॉर्म केलो. सुरवातेक तांणी लोकांक अवेरनेसच, लोकां मदीं शिक्षण, जागृती, इतर वायट व्यसनां पासून पळय हाजेर चड भर दिलो. आनी एक अशी पिढी ताणें तयार केली जी कसले व्यसनाक ना. सो तांच्या माध्यमांतल्यान त्या टिमींतले ही जी आदर्श युवा संघाची सगळी जी टीम आसा, म्हणजे कोण रिटायर जाता परत जॉईन जाता, कोण रिटायर, पूण सगळी टीम एकठांय आसा. आणि तोच तांकां अजुनूय तो उर्बा तांची आसा. सो म्हाका एक सांगात, समज ते गोंयकार गृहिणी ज्यो आसात, ज्यो घरकाराक मदत करतात, तुम्ही जसे सहकार्य केले नंतर ते काम कशें फुलता, अशेंच काम फुलपा खातीर एक मॅसेज तुमचे कडल्यान कितें? पयलीं म्हणल्यार आपल्या मनशाचेर विश्वास आमी दवरपाक जाय. आनी जेन्ना कळ्ळें की हें काम आसा तें समाजाची उन्नती खातीर आसा,
तेन्ना सदळ रस्ते आमच्यान कितें जाता, आमी तांच्या फाटल्यान जर धांवूं शकना, पूण घरांतल्यान तांकां एक रिलीव जें करपाक जाय तें जर रिलीव केलें ना, आपूण बाकीचें सगळें सांबाळटात, तुमी हें तुमचें काम मुखार व्हरात, जेणे करून जी तुमकां दिसता नर सेवा हीच ईश्वर सेवा, ती तुमचे कडल्यान घडोवन येता. आपल्याक शक्य ना जाल्यार आपणें आसत जाल्यार आपणें तेंच्या वांगडा वचचें, कारण आमचे मदीं अश्यो खूब बायलो आसात ज्यो बऱ्यापैकी समाजान काम करतात. तितूंत भितर तुमी उदाहरण आसा म्हाका एक, अनेक आसा जेंचें आमी फेलिसिटेशन करतात. हे सगळे उद्देशूच तो की सगळ्यांनी पळोवचें, महिलांचो जो फेलिसिटेशन करता उद्देश तो की आमच्या इतर महिलांनी पळोवचें की समाजान ती कशें काम करता, म्हणून आमी तांचें फेलिसिटेशन करता. सो सगळ्यांनी सहकार्य एक मुख्य, विश्वास, कामाचेर विश्वास दवरपाक जाय आनी गरजे भायरच्या आडमेळीन घालप ना. अशें बरें काम चल्लां आमी साथ दिवप, सहकार्य करप आणि गुण्या गोविंदान तो फुलप संवसार. खारीचो वांटो जाता तितलो उखलप प्रत्येक काम. आमचे कडेन संदाम आसतलें, सगळ्यो महिला मॅक्झिमम आमचें काम करता, तांकां विश्वास आसा सर हे काम करता, ह्या सकयल्ल्या प्रत्येक मनशा खातीर काम करता आनी मनशा मदीं देव आसा, ह्या नराच्या आमी ह्या देवा मनशाच्या आमी पुजा करप हो ह्या कृतींतल्यान अशें तांकां सगळ्यांक दिसता. आनी खूब महिला वर्ग आसा आमचे मदीं जो हे सगळे कामां आमकां मदत करता. पळयलें जाल्यार वाडपा आसता न्ही, सगळे माटवान तुमकां सेल्फ हेल्प ग्रुपा मदीं बायलोच 650-700 बायलो आज थंय बशिल्ले आसतात. बऱ्यापैकी ती खूब मदत करता. सो आयच्या ह्या इतल्या व्यस्त म्हणजे तुम्ही इतली बिझी आसा, येणारे लोक देशभरांतल्यान लोक आयज मेळपाक आयिल्ले आसात, काश्मीर, राजस्थान, केरला सगळी. सो इतल्या हातूंतल्यान तुमी आमचे दूरदर्शनाक 5 मिनटां दिली त्या बद्दल हांव तुमकां मनाक आयज आसल्यान देव बरें करूं. खूब खूब आभार, धन्यवाद. तो आम्ही गेली 25 वर्षाचो लोकोत्सवाचो प्रवास पळयता आणि तातूंत तुमचो सहभाग हो केन्नाच्यान आसा? सादारण आता 16 वर्सां जालीं हांव लोकोत्सवाक काणकोणा येता आणि तेन्ना सावन हांवें पयलीं ल्हान लायिल्लें, आतां व्हडले संबंद म्हजे प्रदर्शनां मांडटा, वाडत गेला. सादारण 2-3 हजार लोकवस्तू हांव मांडटा आणि मागीर ह्या लोकोत्सवांतल्यान आमचे दायज आमच्या पिळगेक मुखार वचचें, आमचे मुखारले पिळगेक तें कळचें. कारण डिजिटल जरी युग आसलें तरी लेगीत ह्यो खूब म्हत्वाच्यो गजाली आसात. आमी जे आतां बाकड्यार बसल्यात ते बाकड्याक 106 वर्सां आसात. जी सांखळे बाजारांत दशावतारी नाटकां जातालीं ती सगळी ह्या बाकड्यार जाताली. सो गोवेकर फॅमिलीचो हो बाकडो जाचेर आमी बसल्यात. अशा प्रकारे हे सगळें दायज आमच्या मुखार कळचें, म्हज्या भुरग्यांक कळचें आनी येणारे पिळगेक म्हज्या जाणट्यांचे गोंयांतले कितें दायज आशिल्लें, दायज म्हळ्यार कितें, आमची संस्कृताय, आमचे जाणट्यांचे सगळे ज्यो लोकवस्तू आसा ह्यो सगळ्यो कळच्यो, ह्या उद्देशान हांवें सगळें सांबाळून दवरलां. खूप बरें दिसलें. म्हणजे आमी एक घेतात आणि विस्तारान तुमकां मेळपाक परत एकदा येता, कारण तुमचो 2-3 मिनटाचे हे कार्य न्ही, कारण म्हाका दिसता तुमी आतां सुरू करून कितली वर्सां? गेली 1995च्यान हे हांव लोकवस्तू जमोवपाचें काम करता, म्हणजे ऑलमोस्ट 25 हय मायज जाली. आणि 30-31 वर्सां. आणि त्याच बरोबर सादारण 93च्यान हांवें नाणी ज्यो चवल्यो आमच्यो म्हणटात त्यो सुरू केल्या कलेक्ट करपाक. म्हजे कडेन आतां जगभरांतल्यो 10,000 नाणी आसात, जी सबंद वेगवेगळी नाणी आसा. आमची भारतीय नाणी आसात आनी भायली नाणी आसात. अशी सद्या जमोवपाचें काम चल्लां. आणि चवली दायज म्हजें आतां नवें येवपाचें आसा, जे गोंयांतले पयले नाण्याचें म्युजियम आसतलें तें सुरू करपाचें हावेस आसा. आणि तुमचो वास्तव्य खंय आसा? हो जो म्युजियम आसा तो खंय आसा? म्हजो म्युजियम आसा लोकवस्तू संग्रहालय केरी 70 आसा. सद्या मोर्ल्याच्या वाठारांत तें हें केलां, सुरू केलां आणि थंय आसा. हांव केरीचोच आणि हांव विवेकानंद ज्ञानमंदिर माध्यमीक विद्यालयांत प्रभारी मुख्याध्यापक म्हणून काम करता. तुम्ही आमचे गोंयचे दायज जे म्हणजे देश विदेशी पर्यटक येतात, पर्यटकांक दिसता गोंय म्हणजे कितें तर सोरो, बाटली किंवा दर्यो, हेजे शिवाय आमचे कितें तरी कल्चर आसा हे दाखोवपा खातीर कितें प्रयत्न करता? हांव सदांच ह्या संदर्भांतल्यान काम करता आणि आमच्या देशभरांतल्यान जे पर्यटक गोंयांत येतात तांकां आमचें खरें गोंय कळचें
आमचे गोंयचे दायज कळचे म्हणून जंय जंय वता थंय गोंय महाराष्ट्र कर्नाटक धरून आमचें जें कितें मेळटा तें हांव हाडटा आनी दवरता जेणे करून जगभरांतल्या पर्यटकांक गोंय फकत दर्यावेळो न्ही गोंय फकत आनी कितें न्ही तर गोंयांत दायजूय म्हणून वेगळें आसा आमची संस्कृताय आसा देवळां आसात आमच्यो फुगड्यो जती सकाराती रणमाले हे सगळे आमचे दायज आसा हें दाखोवपाचो यत्न करता आनी ताजोच उपेग सुरू आसा. तुमची आईची वेशभूषा ही कितें रिलेट खरें म्हळ्यार म्हजी पगडी आसा ती धनगर भावांची पगडी आसा ही म्हजे जाणटे कांबळ घेताले ही कांबळ आनी अशा प्रकारे पुढे म्हणटो एक एटलिस्ट आमच्या नवे पिळगेक ही म्हज्या जाणट्यांची वा एक ही वेशभूषा आसा जी आमच्या लोकांक कळची. आमकां केन्ना केन्ना लज दिसता की आमी म्हाका हें करपाक खूब अभिमान दिसता की म्हज्या जाणट्यांचे दायज हें हांवें हो भेस करपाचो. नमस्कार सर. नमस्कार. उनुनीत परबी आयच्या ह्या 25व्या लोकोत्सवाक आदर्श युवा संघ 25 वर्सां पयलीं तुमी सुरू केल्लो. त्या वेळार कितें विजन आशिल्लें, दृश्टी कितें आशिल्ली आनी आयज तुमकां कितें दिसता? आदर्श युवा संघाची स्थापना तशी 1995 95 सुरू जाली म्हणजे आज बरोबर 30 वर्सां जाता आनी लोकोत्सवाक 25 वर्सां जाता. बरोबर. असो तो हें आसा की सुरवात करता आसतना म्हणजे हांव ज्या परिस्थितीन शिकलो समाजाचे सगळे प्रकारचे समस्या पिडा दुख्ख हें सगळें पळयलें ताजें मात करून हांव शिकलो आनी त्या नंतर शिकतकच हांव 2005 सालांक जे आसा न्ही हांव शिक्षक म्हणून रुजू जालो. बरोबर. आनी त्या वेळाचेर एकंदर ह्या भागाची परिस्थिती ताजेर तोडगो काडपाक जाय कितें करपाक जाय मागीर कितें करपाक जाय तें आतां कांय शक्यच नाशिल्लें पण विचार तो जातलो तो सादारणसो आमी एक 25-30 तरुणांक घेतलें आनी आमी हांगचे जे कांय समस्या दिसताल्यो म्हणजे पयली समस्या दिसताली ती शिक्षण हें खूब कमी आसा. शिक्षणाचो प्रसार करपाक जाय, संस्कृतीची कास आमी धरपाक जाय, बरोबर. शेतकऱ्यांक आधुनीक तंत्रज्ञानाची जोड दिवपाक जाय आनी गांवांतलें गांवपण मनीसपण जें आसा न्ही तें जगोवपाक जाय. हे 4 मुद्दे घेवन आमी काम करताले आनी तें करता करता मागीर कशें म्हाकाय खबर ना हांव इतले वर हांगा पावतलें हें कल्पनाच नासली. निश्चेन प्रामाणीकपणे कसल्याच प्रकारचे साधन सुविधा कसल्याच प्रकारचो सपोर्ट नासतना फक्त इच्छाशक्तीच्या आधाराचेर जे आसा न्ही हे आमी करत गेले आनी प्रत्येक इच्छा जशी तिथे मार्ग म्हणटालो पळय आसा न्ही तशें मेळत गेलो आनी ताजें आज ताजें अशा प्रकारचें स्वरूप आयिल्लें आसा. दृष्टी असली की दिक्षा म्हणजे वाट दिसता अशें म्हणटात आनी आस्था असली की इतिहास घडटा आणि तो तुम्ही घडयला. सो हो घडटा आसतना दोळ्या मुखार एक विजन तुम्ही आता जशें म्हटलें की ट्रायबल समाज तुमचे समाज बांधव हांकां हांची परिस्थिती आणि त्या काळान तुम्ही भोगिल्ले सगळे शिक्षणा खातीर केल्लो धडपड हो हांकां दिवपा खातीर तुमचो कसो प्रयत्न आसा? एक गजाल कशें आसा म्हणजे गांवाचें दर्जात्मक शिक्षण मेळ्ळे शिवाय गांवचो विकास जायना. हें धरत बलराम शिक्षण संस्थेचो प्रारंभ सुरू जालो. 2007 सालांत बलराम शिक्षण संस्था सुरू जाली. आज 17-18 वर्सां नंतर जे आसा न्ही म्हणजे आमचे कडेन आज नीट आनी GCETचें मुंबय आनी पुण्यांत वन ऑफ द बेस्ट एक्सपर्ट फॅकल्टी हाडून जे आसा कोचिंग सेंटर आमी सुरू केला. गोंय भुरग्यांक फुडल्या काळा मध्ये आमच्या गांवांतलो भुरगो NITन जावचो, IITन जावचो, डॉक्टर जावचो, इंजिनियर जावचो आनी आमी एक दिला की वर्साक आमकां 100 IITन आनी NITन डॉक्टर दिवपाचो ध्यास जालो. म्हणजे फुडले 5 वर्सां 10 वर्सां वतले आमकां. पूण ते म्हणजे हे अशा तरेचे जर प्रोडक्ट आमी दिवपाक शकले आनी तो गांवांतलो भुरगो आसा आनी ताका पळोवन बाकीचे शिकतले तो एक टार्गेट दवरलो आमी. आनी गांवाक निर्वेसनी तरूण आसपाक जाय. निर्वेसनी तरूण आनी आत्तां तरी मिशन आमी फुडें वता कार्यकर्तो सक्षम समाज पण केवळ ट्रायबल समाजूच न्ही आज राजकीय क्षेत्रांत हांव आसा. राजकीय सगळ्याच क्षेत्रांत समाजाचे लोक म्हाका वोट करता आनी सगळ्याच समाजामध्ये दुःख दर्द आसाच आसा आनी ते सगळ्या समाजाचें दुःख दर्द मिटोवपा खातीर तें सोंपोवपा खातीर ताका आधार करपा खातीर जे आसा न्ही की फुडलें पूर्ण आयुश्य आसा न्ही हांव घालपाक ठरयलां. म्हणजे म्हाका एक दिसता समृद्ध काणकोण आनी समृद्ध काणकोणांतलो एकही मनीस दुख्खी पिडीत आसपाक जायना, भुकेल्लो आसपाक जायना, खंयच्या तरी संकटांत ग्रासलो आसपाक जायना. ताका आज आमी सुरवात केली ती सुरवात केल्या ती आमी श्रमधामांतल्यान. बरोबर. श्रमधामांतल्यान जो ज्या मनशाक घर बांदूंक शकना, जो अशा टेन्शनाक आसा एखादी विडो आसतली एखादी बी आसतलो ताजे आमी आत्ता पर्यंत 70-71
घरं बांधून जे आसा न्ही एक ल्हानशी झलक दाखयल्या. बरोबर. सो आता तंत्रज्ञान युग असा, लोकोत्सव करतात म्हणजे हजारभरांतल्यान लाखाचेर येता लोक हांगासर येतात, भायले आसुनी गोंयभरांतले आसुनी. हातूंतल्यान तुमकां अशें दिसता की गोंयचें दायज, गोंयची संस्कृती, शिक्षण हे तांचे कडल्यान जपणूक जातली. तुमचो तांचे खातीर कितें मॅसेज? एक विशय जो आसा म्हणजे आज गोंया कडेन पळोवपाचो दृश्टिकोन जो आसा न्ही, गोंयची बीच कल्चर, बरोबर, पाश्चात्य संस्कृती, कॅसिनोस आणि एकंदर मौज मजा करपाचें ठिकाण खंय आसतलें जर जायत न्ही जाल्यार गोंय हें उठयल्लें वता. हें उठयलें वता. पण 70% गोंय जें आसा सभ्य सुशिक्षीत गांवपण मनीसपण आशिल्लें गोंय आसा न्ही, जो हांव अनुभव घेता आनी हांव आसा त्या वेळाचेर तें गोंय आमी केन्ना दाखयतलें. आनी म्हणून हांवें ह्या वर्साक 25वे लोकोत्सवाक काश्मीर पासून कन्याकुमारी पर्यंत लोकांक आपयलें आनी खूब मोठ्या प्रमाणात लोक आयले आनी तो संदेश दिवपाक सोदता. आमी विचार करतात तें गोंय न्ही, तेज्या वेगळें गोंय आसा आनी फुडल्या काळांत ह्या लोकांनी खूब मोठ्या प्रमाणात गोंयांक घेवपाक जाय आनी तो एक मॅसेज संदेश आसा न्ही पूर्ण देशभर आनी जगभर दिवपाक जाय. ह्या वाठारान आमी आयज पळयलें की तुमच्या हातून लोकोत्सवान सेल्फ हेल्प ग्रूप जे म्हाका दिसता 650 ते 700 वयर बायलो हांगा आसात. वेगवेगळे आयटम, वेगवेगळे तांची जेवणाची आमची जी पुरातन पद्दत आशिल्ली जे आतां लुप्त जाल्ले, म्हणजे तवसळेचे लाडू आसुनी किंवा द्रोणातले ते धोणस म्हणटात, पातोळ्यो म्हण एक खातात, असे काही आयटम जे आमकां खबर सुद्दां ना, किंवा वखदां आसात जी तांणी हांगासर आमकां दाखयली. म्हणजे आयज वखदां खातीर इतलो पयसो मोडटा पण ताजे वखदां बरे जाल्यात लोकोत्सवान लोक येवन. अशे वेळार तुमकां कितें सांगन दिसता, म्हणजे ह्या लोकांचो किंवा ह्या बायलांचो आत्मविश्वास कसो वाडलो ह्या लोकोत्सवाच्यान सुरवात केल्ली आसा न्ही, आमी लोक बसपाक तयार नासताले पयलीं सुरवातेक. तांकां आमी 500 रुपया जाले बसा म्हणटाले बसपा खातीर, म्हणजे तुमकां सिटींग अलावन्सीस अशें म्हणून जे आसा न्ही, आनी बायलो आसा न्ही त्यो 500 रुपया आमकां मेळटा ह्या लोकोत्सव बसल्यान म्हणून दिताले. आज तो ट्रेंड करत आसा न्ही, आमी गोवा भर तो ट्रेंड दिसता. आज आपूण जे पिकयता ताजे कडून 4 पयशे करपाक शकता, आपूण जे पदार्थ तयार करता ताजे कडून पयशे करपाक मेळटा. आपलें अन्न जें आसा न्ही ऑर्गेनीक आसा, आपलें अन्न जें आसा न्ही विदावट ऑयल आसा, हें मार्केट करत आज पळयलें आसा. आज म्हाका दिसता कितलेशेच लोक आसा न्ही ते खाणें खावपाक येता. आज म्हाका दिसता आमचे माननीय आदले मुख्यमंत्री आतां PW मंत्री दिगंबर कामत ते फाटल्यान दर वर्सा लोकोत्सव येता आसतना ते VIP बाकीचे ते जेवपाक वचना, ते स्वताक म्हणटा अशें खंयचे तरी हातूंत बसता आनी तो म्हणटा की आपलें ट्रेडिशनल जेवण दी, उकडे तांदूळ आनी बाकी सगळें किसमूर दी, बाकी सगळें दी. तेणी आवडीन ते खाल्ले. बरोबर. गोंयभरांतले लोक आसा न्ही डबे घेवन येता आनी ते उकडे शीत व्हरपा खातीर, त्यो किसमूर व्हरपा खातीर, त्यो भाकरी व्हरपा खातीर, भाकऱ्यांचे अशे कितलेशेच पदार्थ जे आसा न्ही आनी तांकां आमच्या महिलांक जे आसा न्ही प्रचंड कॉन्फिडन्स आयिल्लो आसा. बरोबर. तांची म्हणजे तांचो आत्मविश्वास किंवा तांचे फुडाऱ्याची चिंता ह्या लोकोत्सवांतल्यान मिटतली अशें दिसता. आमी म्हणून किंवा ताच बरोबर म्हजो आनी एक प्रश्न की पिकअप, घरागुती पिकअप जें आसुनी चिरको किंवा कितें तांणी काटे फणस सांगलो आनी कितें हें सामान ना जालां, तें आतां ती बायलां पिकोवन थंयच घेवन बसल्यात. आतां कितें न्ही रोड सायडीक जे बसता पळय आसा न्ही म्हणजे तांकां म्हाका दिसता अशें तुमी बायलांचो इंटरव्यू घेतले न्ही वर्साक लाखभर कमयतना पसून बायलां आसा म्हणजे रस्त्यार त्यो बसतात, तेंचे लोक व्हरपाक येता आनी लोकांक गॅरंटी जाला हें पूर्ण ऑर्गेनीक गॅरंटी आसा म्हणून तांकां खात्री आयली आसा. म्हणजे आतां गुळ्यांक गेले आसा, बार्शांक गेले दिसता तुमकां, बाकी सबंद मडगांव पर्यंत जे लोक आसा न्ही आमचे काणकोणचे लोक आसा ते रस्त्यार बसता आनी ते आपले विक्री करता. म्हणजे तेन्ना लोकांक एक खबर आसा ऑर्गेनीक खाण आनी आमी हांगच्यान ते इंट्रोड्यूस करता. म्हणजे आज वखदी जर पळयलें जर जाती वखदांचे खूब मोठ्या प्रमाणात पॉलिश पॅकिंग तुम्ही पळयलें आसतलें सुंदरपणे नांव करून पॅकिंग करून जे आसा ताजे बरी माहिती देणारे जे लोक आसा गांवांत लोक आसता आनी ताणें 15 वर्सां म्हणजे आजो पणज्या पासून आपले हें सांगलें म्हणजे घराण्यांतले ते वखद चालू आसा पण ते वखदाचो इफेक्ट जाता असो येता. खूब मोठ्या प्रमाणात लोक येता म्हणजे परिणाम जाता म्हणून ते लोक येता न्ही. लोकांक आज ॲलोपॅथीक डॉक्टर वखदांक लोक विटलेले आसा परिणाम जायना आसा पण ह्या वखदांचो परिणाम जाता. आनी पुर्वापार पयलें जर जात न्ही
खंय ॲलोपॅथीक डॉक्टर मेळटा. बरोबर. हेच गांवांतले वखदरीत जे आसा न्ही आपले वखद जाले ते तांचें नॉलेज जें इतलें परफेक्ट आसा झाडापाल्याच्या संदर्भांतलें आनी निश्चित म्हणजे बरें जाता. ही खात्री लोकांक पडटा लोक गांवांनी व्हरपा येता. म्हाका सादारणचे 50,000 ते लाख 2 लाख रुपया म्हाका ते पयलीं आमचे कडेन भिवा वेळी पण आशिल्लो तो म्हाका सांगतालो दर वर्साक म्हणटा पूण 5 लाख रुपया आपण ह्या वखदांचे करता. बापरे. म्हणजे एक 5 लाखान ताजो बारीकसो संवसार धाडून येता आपण त्या हाजें नॉलेज म्हणे म्हणजे हें न्ही आणि लोकांकडे उलोवप हो आत्मविश्वास तांचे मदीं आमकां दिसलो जेन्ना आमी तांचे शूट केलें. सो तुमचे उर्जाभर उलोवप आनी दिशा दाखोवप हे कार्य म्हाका दिसता त्रिसूत्रीचेर चालू आसा. म्हणजे शिक्षण, कला, संस्कृती आनी आमचे दायज जपप आनी तांकां स्वताच्या पांयार उबें करप हे कार्य अशेंच फुडें वचूं अशें हांव तुमचे कडेन अशेंच मागतां. फुडें वचत पूर्ण तालुकाच समृद्ध करप हो म्हणजे म्हाजें आसा. ना प्रत्येक म्हाका मनीस दिसता सुखी समाज एकत्र हाडून तुम्ही विकसीत भारत करतात जे मोदीजींचे 47चे स्वप्न आसा. पण ते स्वप्न तुमचे कडेन हो लोकोत्सव पळयत कारण हर तरेचो लोक हांगा आसा बरोबर. आनी ते स्वप्न तुम्ही साकार करतात. तुमकां खूब सगळ्यांचो शुभेच्छा. तुमचो सगळ्यांचो आशिर्वाद देव बरें आमचेर आसूं दी. करूं. थँक्यू.